तेदना हांवें तुजे मुखार म्हजे पाताक ओळखून घेतले. तेदना हांव देवा तुज्या मुखार म्हजे पाताक ओळखून घेतले. म्हजो गुन्यांव हांवें लिपोवन दवरलो ना. म्हजो गुन्यांव तुज्या मुखार लिपोवन हांवें दवरूं ना. हांवें म्हणलें सरस्परा सरस्परा मुखार म्हजो अपराद हांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजो गुन्यांव बोगसिल्लोय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचन देवा थंय आसा दया काकूत आनी बोगसाणे. हर एक पाताक आमचे बोगस दिता. हाच्या वांजेलांत कितले आपूर भयन आमी आयकलें. जेजू लाजराच्या फोंडा सरशी गेलो आनी रडलो. ताज्या मोगाचो इश्ट कुडींत मरता आसतना तो जाणा ताज्या अत्म्यान तो जीव आसा म्हणून, जाल्यारय तो रडलो. मोगाचन आमी पिडेंत आसतना जेजू रडटा, जेजू कश्ट काडटा. कित्याक तो म्हज्या परी तुज्या परी रडता मसोसो जावन ह्या संवसारांत गेलो. हर एक कश्ट ताणें अनुभव केले. आतां निमाणो सत्रा येता आसतना मोगाचन हे सत म्हाका तुका उगडा पिंदावन दी. जेजू म्हज्या परी तुज्या परी संपूर्ण तरान मनीस जावन हर एक कस ताणें सोंसले, मोगान ताणें सोंसले. जेजूस म्हणटा कोणूच म्हजे कडचो जीव बलात्कारान खाण व्हरूंक शकना. म्हाका जेन्ना कोणूच जेजूक विदय करूंक शकना. जेजू कोणूच तो खुरीस वोवंकू ह्या खुर्साचे कश्ट सोसूंक वत्तड करूंक वत्ताय करूंक शकना. तर जेजून स्वाइच्छेन तो खुरीस खुर्साचे मोण खुर्साचे कश्ट सगळे ताणें स्विकार केले. कित्याक म्हजे तुजे कश्ट ताणें समजोवच्या खातीर. देखून जेजू म्हाका तुका पळयत आसतना तो खरोच रडता आमच्या कुडीचे कश्ट, आमच्या जिविताचे कश्ट, ह्या आमच्या आपोवण्याचे कश्ट, ह्या आमच्या जिवितांत असले सर समस्या पळयत आसतना. पूण ताचे की चड जेजू आत्म्यान रडतलो, म्हजो तुजो आत्मो कसल्या भलायकेंत आसा, कसल्या स्थितीर आसा म्हण जेजूक स्पश्ट तरान दिसता. देखून ह्या हप्त्यांत हांवें आनी तुवें नियाळ करूंक फवो. म्हजो आनी तुजो आत्मो अस्क जावन मरणाच्या रिस्केर आसा गी. आसा तर जेजून लाजराक आपयल्या बरी म्हाका तुका नांवान आपोवची गरज आसा. संवसाराच्या स्थापने आदींस देव जाणा म्हजें तुजें नांव ताच्या ताळव्या हाताचेर खांदयलां म्हणून. यस कावडा नेम इन द पाम ऑफ हिज हँड्स ही नोज आवर नेम. सैतान मोगाचन म्हजें तुजें नांव ताका कळीत आसा. सैतानाक पूण तो म्हाका तुका आपयतना आमच्या पातकान तो आपयता, आमच्या पूर्वजाच्या बातकांत आपयता, आमच्या लहानपणाच्या बातकांत आपयता, आमच्या तरणाटपणाच्या बातकांत आपयता आनी एक पातकी म्हणून आमचेर तीर्प दिता. पूण देव म्हाका जेन्ना म्हजें तुजें पातक जाणा आसा तरी म्हाका तुका तो पातकी म्हण आपयना, बगार नांवान आपयता. लाजरा भैरे लाजरा रवळ गेल्लें तें कुसडाय या मरण या बंदी या तें फोंड संपूर्ण तरान लाजरा तावन भायर सरता. लाजर ताचे तावन मेकळो जाता, नवो जीव तो जाता. उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचता पहिल्या वसरान 18 बळी बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 1:18 जेजूस म्हणटा हांव असो आल्फा आनी ओमेगा, हांव असो जिवीत असो आरंभ आनी हांव जावन असो जिवीत असो शेवट. म्हाका मरणाचेर आनी सगळ्या जिवीताचेर पदवी आसा. समयान जेजू थंय मोगाचे नामी या. आमच्या जिवीताचो आरंभ तो, आमच्या जिवीताचो शेवट तो जावन असा सर्पदेदा, तो जावन असा सत्यवंत. ताच्या हातांत आमकां आमी समर्पण दिता आसतना मोगाच्यान आमची भिरांत आमची कावजणी सगळीं नपयस जाता. आमच्या जिवीताचे कश्ट व्हडा मोगान आमी सोंसतांव, व्हडा आनंदान आमी सोंसतांव. कित्याक कितले ह्या संवसारांत आमी कस सोंसले, त्याग सक्रिफीस केले, तितले मोगाच्यान सरकार म्हाका तुका इनाम आसा. जसे स्वामी जेजू पुरसार मरून तो पुनः जिवन जावन सर्गींची महिमा अनुभव करन आसा, ताचे थंय आमी सर्गींचे इनाम अनुभव करतले हांव आनी स्वामिया थंय सासनाक आमी जियतले हांव. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 1:18 तो वळताने आपलो उजवो आत मुचेर दवर म्हणले भियेनाका, भियेनाका हांव आरंभ आनी अंत. हांव जावन आसा आरंभ आनी हांव जावन आसा अंत. हांवच तो जिवंत, एक काळार हांव मेल्लो. हांवच पुनः जिवंत, पण एका काळार हांव मेल्लो. पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतलो. आतां आनी सदां काळ हांव जियेतलो. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. मरणाचेर आनी पाताळाच्या सर सत्तेचेर म्हाका अधिकार आसा. तर म्हाका जेन्ना आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवया, जेजूक आमी समर्पण दिवया, आमकां तो सुटका दी वयतलो. हर एक पिडा शिडा आमची गूण करतले, हर एक आमच्या समस्या पयस करतलो. मात न्ही आमच्या आत्म्याक नवें बळ, नवें सकत आनी नवें जिवीत फाव करतलो. एक खडी भर आमी दोळे दामप्या. Believe.
भावा भयणीनो आम्ही भेटवचे मिसाचे बलिदान या प्रार्थनेच्या काळार आम्ही करचे सर निर्धार असवे आम्ही करच्या त्याग सॅक्रिफिस असवे सर पदवी दार देव बापाक मानतात असले जाऊं दी म्हण मागात बलिदान आपल्या मना करी महिमे आमच्या सर्गींच्या बापा लाजरान आणि त्याच्या बहिणींनी तुझ्या पुताक आपल्या घरा केल्ल्या स्वागता प्रासड तुका मानवलो तांचो भावार्थानी मोग आम्ही आमच्या काळजांनी जेजूक स्वागत करू भावार्थान आणि मोगान वपलेली ही आमची देणी तूं पळेपणान मानून घे आणि ती बदलून जेजूचे मास आणि रगत जावं दी हे आम्ही मागता क्रिस्तमच्या सुम्यावर बी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारुया आमेते सर्वेस्परा कयो भारता सर्वेस्परा कमचा देवा दिनवासुया वयस्यामी करुं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारानी सासनाचा देवा सरकाळ्यानी सरते जेजू ख्रिस्तमच्या सम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो जेजू खरो मनीस देखून आपल्या मेल्ल्या इश्टाला जरा पासत रडलो पूण तो सासनासो देव देखून ताणें ताका मेल्ल्यांतलो जीवन केलो तशेंच आमा समेस्तांचे दया करून ह्या पवित्र कुठा वरवीं नव्या जिविता तो आमकां पावयता ताचे उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार सर्गा तुजे मुखार संतोषान खालतेपणी तुका पणीपात करता तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोन आमी उल्लासान तुजी स्तुती गायता पोवी पोवी खेळबारांचो सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पण सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणता कित्याक तुजें थान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता उदेंती थावन आसतेम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खासा परजा तूं जमयतसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्यास तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची म्हज्या समिया म्हज्या देवा त्याच परी जेवण जातस समिया जेजून आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका सर्गींच्या बापा नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचे हे रगत पातकांचे मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले हे तुमी म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा बाबर तसो गुट परगठुया सोमी जेसू मेलो सोमी जेसू मेलो सोमी जेसू जीवन साला हो बाबर तसो गुट
बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो तजा आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो सर्गा सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचें माये भोव भगेवंत अंकवार मरियेच्या तुज्या भोव भगेवंत धर्मदूतांच्या वैभवी रक्षकांच्या सांजुजे मरियेचो भगेवंत पती आनी सुमे इस्त भक्तां सांगता तुवें मिसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां सुमे इस्तांक वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळतलो म्हणून आमी सुमेस विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारार शांती आनी तारण तूं फावो कर म्हणून आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवी सुभेच्या सुमेस्त गवळी आनी मन्यार्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ल्या सगळ्या परजेस संगती ह्या संवसारांत वाटसर तुज्या पवी सुभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान तूं थीर कर तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची आनी आमच्या हरियका हेर मोगाच्या व्यक्तींची आनी आज प्रत्येक जावन मिसाचे इरादे दिल्ल्या भाव भयणीची काकूळत करून आमी मागता कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडल्या हेर तुज्या भुरग्यांक दया कर तुजे थंय एकठांय देवादीन जावन मेल्ल्या आमच्या भाव भयणीक प्रत्येक जावन उडास करता अनुप आमचो भाव तुज्या इश्टगतेन त्या संवसारांत अंतरल्या हेर सुमेस्तां की मई पासां तुज्या राजान तुंगे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां सुमेस्तां बरोबर सो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो वर्स तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक कोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना देव आमचो सर्गींचो बाप ताचेर पात येवन स्वामी जेजू कुर्साचें मरण मरोंक तयार जालो आमी सर्गींच्या बापाचेर भावार्थान आनी विस्वासान जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदार जाता तशी संवसार आनी एक घडी भर दोळे आमी दंपया आमच्या जिवितांत असले ते बंदडी आमच्या जिवितांत असले ते फोंड मरणाचे मरणाचे सवयो वायट सवय सगळे आमी नियाळ करया बापाची मजत आमी अग्या सर्वेस्परा सर वायटांतले आनी वायटाच्या सवयांतले आमकां सदांच निवार आमच्या जिवितांत सवस्त काय दी एक दीस आमी जेजू आमच्या जिवितांत प्रत्यक्ष जातलो आमकां सासनाच्या जिवितांत आपयतलो हे भावार्थाचें सत आमी थीर पात येवन समिया जेजू क्रिस्ताचे येण्या खातीर बरोवर छान अत्रेगून रावंक आमकां फोव कर ह्या संवसारांत आमी जियेतना तुज्या उदार काकोतीन सर पातकाच्या बंदड्यांतले आमकां सोडय आनी सर्व आकांतांतले वाटय कित्याक राजवटी आनी महिमा तुजी समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पवी सभेच्या तुज्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी विशयी जावन आमच्या देशांत येली सांव लागी भोव आसता आमच्या देशांत शांती समाधान फोव कर आमच्या पवी सभेन आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत शांती आनी समाधान दिवन आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो माया मोगाचो गुर्त हस्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त लाजराक कोणांतलो भायर आपयलो आमकांय आमच्या मरणांतलो तो उठयतलो सस्नाच्या जिवितांत पावयतलो देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणें मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी स्वागत स्वागत सेगिराया दुर्बोळ्या पळजांच्या प्रार्थया समया जेजू ख्रिस्ता समेस काळजांच्या भुसवणदारा बेथानियांत वसोन आनी लाजराक नवो करून जिवो करून मार्ताचे आनी मरियेचे काळीज तुवें उतरावर त्या संतोशान भरलें आमच्या हर एका दिसाच्या पासखाच्या जेवणान आमकां तुज्या जिवान भरच्याक आनी तुज्या दुलोब काळजाची गोडसाण साकोवन दिवच्याक आमकांय भेट दिवंक तूं येताय ह्या गुटाच्या रुपान खरेपणी तूं जिवंत देवाचो पूत आमचे भितर येताय म्हणून आमकां भोगोवन दी आनी शेकी आमचें पासख पूर्ण जावच्या वेळार तुका रूप रूप पळोवन खंयचे सरसनेन वर्णून असो तसलो संतोश भोगूंक सरकार आमकां पावय जंय तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसोन यात ख्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडतां देवाचे उडका देवाथाया काकुळतीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.